आज आमच्याबरोबर हांगा GSIDCचे चेअरमॅन मायकल लोबो आसा, MD आसा रोहित कदम, आमचे चेअरपर्सन आसा विजय कुमार नाटेकार, MP आसा पद्मा म्हणून बस स्टँडाचे डिले जाला म्हणजे खूब इश्यू जाल्ले, बरोबरच डिले जाल्ले. पण आय एम थँकफूल आता सध्या GSIDCचो आमचो चेअरमॅन आनी जो नवो मॅनेजर येयला वालावलकर हल्ली लास्ट आमी जे सप्टेंबरान म्हाका लास्ट इन्स्पेक्शन केल्लें हांवें आनी MDन केल्लें ताच्यान आनी आतां आज खूब इम्प्रुवमेंट आसा. तांच्यानी आमकां प्रॉमिस केला की जो फिजिकल काम आसा जो RCC स्ट्रक्चर आनी तुजो स्ट्रक्चर न्हू इंटेरियर्स आनी बाय मार्च 2024 हँडओवर करता. मागीर उरले इंटेरियराक आनी 2 ते 3 म्हयने लागतले. वी आर एक्सपेक्टिंग एटलीस्ट बाय मे मार्च अशें एकदा आमकां ऑक्युपन्सी केलें की आमी इनॉग्रेट करतले. आमचे आज 9 दुकानवाले आसा ते त्या सायडीन आसा ताका आमी शिफ्ट करतले आनी मागीर फुडलें काम करतले. हांगा आमचे कडेन कितें आसा 4 बसीस अशें आतांची एंट्री एके सायडीक आसा, एक्झीट दुसरे सायडीक आसा. बाकीचे जे सगळं म्हणजे हांगा कशें आसा ह्या बिल्डिंगेन आमच्या कडेन जे शिफ्ट जातले ते RTO ऑफीस प्रेझेंटली आमच्या म्युनिसिपालिटी बिल्डिंगेन आसा आनी तशेंच कदंबाच्या जे स्टाफाक आसा ते वयर आसा सेकंड फ्लोर. प्लस जे बाकीचे बेसीक फेसिलिटीज आसा कॅन्टीन म्हणा, स्टे बस स्टँड आसलेले ट्रॅश रूम म्हणा, म्हणजे सगळे फेसिलिटी म्हणजे असो बस स्टँड आसा की फुडें आमकां 20-25 वर्सां आनी कांय पळोवपाची गरज ना अशें आसा. आनी काम एकदम जोरान चालू आसा. आमचो बस स्टँड एटलिस्ट एप्रील मे पावसा पयलीं तरी आमचो बस स्टँड आमकां मेळटलो म्हणून होपफूल ऑफ इट. आनी बाकीचें थोडें काम उरलें पयलींच सांगता फुडें क्लॉक टॉवर येतले एंट्रन्स तो सोंपपाक आनी 4-5 म्हयने लागतले. मार्च ऑक्टोबर टोटली हँडओवर करतले. आयज आमचे मित्र डॉक्टर शेट्ये स्थानिक आमदार ऑन हीज रिक्वेस्ट GSIDC ऑफिसर्स आर ओवर MD आमचो रोहित वालावलकर इंजिनियरिंग स्टाफ लॉंग पेंडींग डिमांड हो बिचोलकाराचो आनी एक्चुअली म्युनिसिपल कावन्सिलाचे सगळे कावन्सिलर्स डिमांड आहा की बेगींतल्या बेगीन हें इनॉग्रेशन जावचें बस स्टँड. मायन्युटली हें काम म्हणजे हांगासरले स्थानीक आमदार पळयत आसा चेंजीस जे कितें जाय आसले लेवल्स लायक RTO फर्स्ट फ्लोरार हाडपाचे आनी जे KTC आहा ते सेकंड फ्लोरार ते घाल्ले. मागीर बऱ्यांतलें बरें ऑफीस RTOचे हिंगासर जाता जे कॅबिन सिस्टम म्हणून घाल्ले ते आमी काडूंक ते ट्रान्सपेरंट ऑफीस आसचें म्हणून आमचो आमदार बाब शेटये हांगासर आमकां GSIDC तेणें सांगलें तेन्ना 1 म्हयनो पयलीं सांगलें तेणें ड्रॉईंग चेंज करून आमचे RTOचे एसिस्टंट डायरेक्टर जे हिंगा आसा बरोडकर तेणें जी डिझायन आमकां दिली ती इमिडिएटली इम्प्लिमेंट केली आनी GSIDC हॅज डिसायडेड दॅट इन द मंथ ऑफ एप्रील वी विल इनॉग्रेट इट. द डे our MLA says that the project is ready for inauguration. थोडे फर्निचराचें काम मातशें उरतलें पूण आमी बेजीक फर्निचर घालतले. ते बेजीक फर्निचर काम सुरवात करपाक जाय ते आमी घालतले तेन्ना. आनी हो बस स्टँड रेडी जाल्या उपरांत जो फेज 2 आहा काम जे फुडल्या मांडल्याचें काम ते आमी सुरवात करतले. आनी लोकांची सुविधा जे कॉमन मॅन किंवा सर्वसामान्य मनीस जो आमचो वो बिचोलकार आसूं वालपयचो आसूं वा सत्तरीचो आसूं जो बिचोलय येता एडमिनिस्ट्रेटीव वर्काक येता और बस स्टँडाक हांगासर बस स्टँडाचेर येता ताका टॉयलेट फेसिलिटी आसूं ड्रिंकींग वॉटर फेसिलिटी आसूं बरी शेड आसूं हिंगा आपल्या भुरग्यांक हांगासर रूम आसूं फिडींग रूम आसूं फ्रेश फिडींग रूम आसूं फॉर महिला आनी बाकीच्यो सगळ्यो फेसिलिटी आसतल्यो जे आमी पसंद दिता. Dr. Pramod Sawant's leadership this has taken shape. This building has taken shape and it will be ready जातली by April. And Dr. Pramod Sawant being the Chief Minister of the state and
पालकमंत्री डॉक्टर आमचं शेट्टी आणि बाकीचे सगळे काउन्सिल इलेक्शन जावच्या पयलीं इनॉग्रेशन करून दिवपाची उतर